नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं ऐश्वर्या नायर तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लीच्या भारत मंडपात भारत टॅक्स 2024चे उक्तावण करतले. राष्ट्रपती भवनात अमृत उद्यानात आज दिसभर चलपी पर्पल फेस्टाचे उक्तावण राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू करतल्यो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज दनपारां व्हिडिओ कॉन्फरन्सावरवीं 41,000 कोटी रुपया परस चड मोलांच्या रेल्वे मुळाव्या साधन सुविधा प्रकल्पांचे उक्तावण करतले. खेळात रांचीत सुरू आशिल्ले इंग्लंडा आडच्या चौथ्या कस लावपी क्रिकेट खेळात भारतान काल तिसऱ्या दिसा घटमूट पकड मेळयल्या. आता खबरो विस्तारान. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लीत भारत मंडपात भारत टॅक्स 2024चे उक्तावण करतले. 4 दिसांची ही हातमाग कार्यावळ भारतात आतामेरेन जाल्ली सगळ्यान व्हडली जागतीक हातमाग कार्यावळ मानतात आनी तातूंत 100 परस चड देशांनी वांटो घेतला. भारत टॅक्स 2024त 65 परस चड ज्ञानसत्रां आसतलीं. तातूंत 100 परस चड जागतीक पॅनल ह्या क्षेत्रांत तोंड दिवपी वेगवेगळ्या प्रस्नांचेर चर्चा करतले. मुखेल धोरण निर्माते, जागतीक सीईओ, 3,500 वयर प्रदर्शक आनी 3,000 वयर खरेदीकार ह्या व्हड हातमाग कार्यावळींत हाजीर रावपाचे आसात. विद्यार्थी, विणकार, कारागीर आनी हातमाग कामगार सोडल्यार भारत टॅक्साक 40,000 परस चड वेवसायीक भोंवडेकार येवपाची शक्यताय आसा. अंदूच्या भारत कराक लागून वेपार आनी गुंतवणूक वाडटली, निर्यात वाडपाक मदत जातली आनी हातमाग क्षेत्रांत भारताची पराक्रम दाखोवपाक मेळटलो, अशें प्रधानमंत्री कार्यालयान जारी केल्ल्या प्रकाशनात तांच्यांनी सांगलें. राष्ट्रपती भवनांतल्या अमृत उद्यानात आज दिसभर चलपी पर्पल फेस्टाचे उक्तावण राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू करतल्यो. जानेवारी म्हयन्यांत गोंयांत जाल्ल्या आंतरराष्ट्रीय पर्पल फेस्ट 2024च्या यशा उपरांत समाजीक न्याय आनी सशक्तीकरण मंत्रालयाच्या खाला अपंगत्व आशिल्ल्या व्यक्तींच्या सशक्तीकरण खात्यान पर्पल फेस्ट आयोजीत केल्या. ह्या उत्सवा खातीर 10,000 परस चड वेगवेगळ्या सक्षम व्यक्ती तांच्या माना सयत अमृत उद्यान हांगा जमतले. पर्पल फेस्ट हातूंत सुलभताय, समावेशक आनी अपंगत्व हक्कांच्या मळार काम करपी संघटना कडल्यान पुरायपणान समावेशक आनी परस्पर संवादात्मक स्टॉल आसतले. पर्पल फेस्टांतले मुखेल उपक्रम म्हळ्यार अमृत उद्यान विजीट, नो युअर डिसेबिलिटी, पर्पल कॅफे, पर्पल कॅलिडोस्कोप, पर्पल लायफ एक्सपिरियन्स झोन आनी पर्पल स्पोर्ट्स अशें आसतलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल गुजरातात राजकोटात देशभरातल्या 5 नव्या एम्स म्हळ्यार भारतीय आयुर्विज्ञान संस्था आनी 48,000 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या वेगवेगळ्या उदरगत प्रकल्पांचे उक्तावण केले. तशेंच बुनयादी फातर बसयलो. हातूंत महाराष्ट्रांतल्या 6 जिल्लो हॉस्पिटलाचें उक्तावण आनी आयुष मंत्रालयाच्या 2 संस्थांचें भूंयपुजन लेगीत प्रधानमंत्र्यांनी केलें. देशांतल्या जनतेक परवडपी दरात भलायकी सुविधा दिवपाक आपल्या सरकारान सर्वोच्च प्राधान्य दिला, अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी ह्या वेळार सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज दनपारां व्हिडिओ कॉन्फरन्सावरवीं 41,000 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या रेल्वे मुळाव्या साधन सुविधा प्रकल्पाचें उक्तावण करतले. देशांतल्या रेल्वे स्टेशनांचेर संवसारीक दर्जाच्यो सुविधा दिवपा खातीर प्रधानमंत्र्यान भर दिला. हे बाबतींत एक व्हड पावल म्हळ्यार ते आयज अमृत भारत स्टेशन येवजणे खाला 553 रेल्वे स्टेशनाचो पुनर्विकास कार्यावळीचे बुनयादी फातर बसयतले. ही रेल्वे स्थानकां 27 राज्यांनी आनी 9 संघराज्यांत आसात. 19,000 कोटी रुपया खर्च करून हांचो पुनर्विकास जातलो. आधुनीक सुविधांनी सज्ज आशिल्ली ही रेल्वे स्टेशनां शाराच्या दोनूय भागाक जोडपी शार केंद्र म्हूण विकसीत जातली. तांकां पर्यावरण आनी अपंगत्व आशिल्ल्या अनुकूल आसतले. ह्या रेल्वे स्टेशनांची रचना थळाव्या संस्कृताय, दायज आनी वास्तुकले कडल्यान प्रेरीत जातली. तशेंच 385 कोटी रुपयांच्या खर्चान उत्तर प्रदेशांतल्या पुनर्विकास केल्ल्या गोमटी नगर स्टेशनाचें उक्तावण प्रधानमंत्री करतले. फुडाराक वाडत वचपी प्रवाशांचो आंकडो मतींत दवरून ह्या रेल्वे स्टेशनाचेर येवप वचपाची वेगळी वेवस्था केल्या.
3 steps to stay protected and stay safe from COVID-19. Wear face mask, 2 गज की दूरी to maintain social distancing, maintain hand and face hygiene. रांचीत सुरू आशिल्ल्या इंग्लंडा आडच्या 4थ्या कस लावपी क्रिकेट खेळात भारतान काल 3ऱ्या दिसा घटमूट पकड मेळयल्या. भारताचो पयलो डाव काल 307 धांवड्यात सोंपलो आनी इंग्लंड पंगडाक पहिल्या डावात 46 धांवड्यांची आघाडी मेळ्ळी. मात दुसऱ्या डावात भारताच्या बेस बऱ्या गोलंदाजी आणि क्षेत्ररक्षणाक लागून इंग्लंडाच्या फलंदाजाक खासा कामगिरी करप शक्य जालें ना. 54व्या षटकानूच इंग्लंडाचो डाव 145 धावात सोंपलो. अश्विनान 5 तशेंच कुलदीप यादव हाणें 4 गडी बाद केले. ताका लागून भारता मुखार जैता खातीर दुसऱ्या डावात 192 धांवड्यांचें मोग दवरला. भारतान कालच्या दिसाचो खेळ सोंपले उपरांत तेन्ना एकूय गडो वगडाय नासतना 40 धांवड्यो केल्यो. रोहित शर्मा 24 जाल्यार यशस्वी जयस्वाल 16 धांवड्याचेर खेळत आसा. जैता खातीर भारताक आनी 152 धांवड्याची गरज आसा. देशांतली गरिबी 5% मेरेन देंवल्या आनी गांवगिऱ्या आनी शारांनी लोकांची उदरगत जाल्या अशें गिरायक खर्च सर्वेक्षणांतल्यान दिसून आयला अशें नीती आयोगाचे CEO VBR सुब्रमण्यम हांणी सांगलां. काल नवी दिल्लीत पत्रकारांकडेन संवाद सादतना सुब्रमण्यम हांणी हें सांगलें. खूब वायट पळोवणी सर्वेक्षणांतल्यान जायत्यो गजाली उक्त्यो जाल्यात आनी घरगुती वापराच्या आंकड्याचो वापर करून देशांतल्या गरिबीची स्थिती आनी गरिबी उणी करपाच्या उपायांच्या यशाचें मूल्यांकन करूं येता. सर्वेक्षणाच्या आंकड्यांचो उल्लेख करून तांणी सांगलें, गांवगिऱ्या आनी शारांतल्या दोनूय वाठारांनी वापरात सुमार 2.5 पटींनी वाड जाल्या. नीती आयोगाचे CEO हांणी सांगले, सर्वेक्षणाच्या सोदांतल्यान आनी एक म्हत्वाची गजाल घेवप म्हळ्यार गांवगिऱ्या वाठारांनी शारा परस चड नेटान वाड जावपाक लागल्या, जाका लागून अंतर उणें जालां. सांख्यिकी आनी कार्यावळ अंमलबजावणी मंत्रालयाच्या खाला राष्ट्रीय नमुनो सर्वेक्षण कार्यालयान शेनवारा 2022-2023 वर्साचो घरगुती वापर खर्चाचो आंकडो जाहीर केला. जातूंत 2011 ते 12 वर्साच्या तुळेंत 2022 आनी 23 वर्साच्या दराक मनशाक म्हयनाळो घरगुती खर्च दुपटीन वाडला अशें दिसून येता. संवसारीक वेपार संघटना WTO फाल्यां ते 29 फेब्रुवारी 2024 मेरेन संयुक्त अरब अमिरातल्या अबुधाबीत आपली 13वी मंत्रिमंडळ परिशद जातली. ह्या उच्च पावण्यावेल्या मेळाव्यात संवसारभरातले वेपार मंत्री एकठांय येवन बहुपक्षीय वेपार वेवस्थेच्या कार्यावळींचें मूल्यांकन करतले आनी फुडाराचो मार्ग थारायतले. UAEचे परराष्ट्र वेपार राज्यमंत्री डॉ. थानी बिन अहमद अल जेदुदी हे परिशदेचे अध्यक्षपद सांबाळटले. भारतीय शिष्टमंडळाचे फुडारपण केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री श्री पियुष गोयल हे करतले. उत्तराखंड विधानसभेचे अर्थसंकल्पीय अधिवेशन आयज सावन देहरादूनात सुरू जातले. अधिवेशनाची सुरवात राज्यपालाच्या संबोधनांतल्यान जातली आनी फाल्यां अर्थीक वर्स 2024-25 खातीर राज्याचे वर्सुकी अर्थसंकल्प सादर करपाची शक्यताय आसा. ह्या अधिवेशनात सरकार सुमार 90,000 कोटी रुपयांचे अर्थसंकल्प सादर करतले अशी अपेक्षा आसा. ते भायर राज्य सरकारान उत्तराखंड भौशीक आनी खाजगी मालमत्तेचे लुकसाण वसुली विधेयक हाडपाची येवजण आंखल्या, जाचो हेतू निषेधाच्या नांवान सरकारी आनी खाजगी मालमत्तेचो तोडफोड करपी नुकसानाची वसुली करपाक मेळची असो आसा. संसदीय वेव्हार मंत्री आनी अर्थमंत्री वंचित तरणाटे शेतकार आनी बायलांच्यो गरजो भागोवपाचेर खासा भर दिवन व्यापक अर्थसंकल्प सादर करपाचो सरकाराचो हेत आसा अशें प्रेमचंद अगरवाल हांणी सांगलां. परतून एक फावट मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लीच्या भारत मंडपात भारत टॅक्स 2024चे उक्तावण करतले. राष्ट्रपती भवनात अमृत उद्यानात आयज दीसभर चलपी पप्पल फेस्टाचे उक्तावण राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू करतल्यो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज दनपारां व्हिडिओ कॉन्फरन्सा वरवीं 41,000 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या रेल्वे मुळाव्या साधन सुविधांचे उक्तावण करतले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.